कुंदापुरा दखून इतले जाण आयल्याचे, मस्त व्हड एक थंड आयला म्हणका. वसंती माई तांकां पुरा रेप्रेझेंट करून तुमी उलयाची. कुंदापुरा दखून कितले जाण आयल्याची, कुंकुमार्चने येवन कितले खुश आसा? ಖಂಡಿತ ತುಮ್ಮಿ ಏಕ್ ಆರ್ಗನೈಸ್ ಖರ್ಚು म्हळ्यार ಭಾರಿ ಕಷ್ಟ. ಕಲ म्हळ्यार आमी कुंदापूर ಇಲ್ಲಿ ಪೋರ್ आमगेले कुंदापूर ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಂತ एक ದಿಂಡಿ उत्सव केल्ले आमी. ते केल्लेले कसं ना ताजे नोव आमकां आसा. कसं म्हळ्यार आमी एक एक वार वाराक मिटींग आपोवचे, कशें करका, कसं नाही, कितें म्हण चडावीत आमी बायल मनशां वॉलंटियर जावन काम केलेलें आसा. तशीच एक 100 सप्ता कार्यक्रम लागीत आमी कितली भजना मंडळी आपोवन आमी मस्त आतिथ्य केलेलें आसा, बरी बायल मनशांचे. तसोच आमी येतना आमी व्यानार सांगला, तुमी गवजी गलाट करचे ना, जे युथ जीएसबीचे ना सांगला. अशी सिस्टम एक एक हांव आमगेल युनिटा सांगला, पण तुमी कसं नाही गवजी गलाट करूनच जा केल्या म्हळ्यार तांणी शिस्तार इतलो ऑर्गनायज केलेलें का आमकां वेळ जाल्यार कांय तोंदरे ना. आमकां देवाला अनुग्रह की स्वामीला तंप्रसाद का मेळटा. आमके एक व्हड भाग्य म्हण लागता हे सामूहिक कुंकुमार्चनांतू भागवहिसूचे का आमकां युथ जीएसबीचे मस्त एक अवकाश दिलेलो आसा. तांकां एक अनंत अनंत धन्यवाद. तशेंच आमी सकाळी एक दिवसा वेहिकल भाडें दिवंक नव्या ताजे आमी सकाळी 10 गंटे भायर सरून सुरवेकसी महागणपती देवाक भेटून कडियाळे वचून, कडियाळे दखून उच्चिला वचून, उच्चिला दखून मुलकी वेंकटरमण देवस्थान वचून मध्याह्न महापूजे थंय पळोवन थंय फळार व्यवस्था करून हाडलावे. थंय सकाळ बैसून तांगेले परमिशन फळार करून हांगा कुद्रोळे येवन कुद्रोळे देवस्थान पळोवन आतां हांगा येयली आमी. वय आमकां कसलेय बेजार ना मामा. कितले वेळ जाल्यार वटनी आमी शांत रितीर आमगेले युनियन हांव कोण कोण आपोवन हाडला की आमी शांत रितीर बैसून तुमी दिल्ल्या का अवकाशार आमी ते एका सद्विनियोग करून घेता म्हणगे न्हू हांव देवाक मागून घेता. तुमकां युथ जीएसबीचे अनंत अनंत धन्यवाद आमगेले निमित्त. Thank you वसंत माई, चंद कोर्नुलेली मस्त धन्यवाद. पूरा ಜನಕ್ಕೆ thank you, thank you, thank you.